Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. बेदलान पीरवाड्यार ताचो वार्षिक उरूस आशिल्लो. तितूंत भितर जेन्ना तेणें देवा पांय पडपाक स्टार्ट जाले त्या वेळार दोन पार्टी मदीं उलोवणी जाली आनी दोगांयचे भितर डिफरंट डिफरंट कंडिशन आशिल्लें. कोणें रिच्युअल्स करपाचें, कोणें ना. ताका लागून मातसो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम जालो. हांवें तो लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल केलो. कांय आनी थंय मामलेदार येयलो गौरव गांवकर आनी SDPO आनी बाकी स्टाफ हाडून तो कंट्रोल केलो. कोणाक कांय त्रास जावना, कांय ना कांय ना. मागीर सगळ्यां भितर म्युच्युअल अंडरस्टँडींग करून तेच्या सगळ्यांक सांगलें की लोकांनी तुमी सद्या लॉक मारात टील हे फायनल ऑर्डर जो पर्यंत कलेक्टर ऑफिसान जायना तो मेरेन ते लॉक आसूंक जाय. पार्टी वन आनी पार्टी टू दोन ग्रूप आसले थंय. त्या एक पार्टीन ती रिच्युअल जातकीर ती तेणें आपल्याक दुसऱ्या पार्टीक येवंक दिवना आनी ती मातसो लॉ एंड ऑर्डर इश्यू जालो. एंड there after ती PI आनी ते कन्सर्न जॉयंट मामलेदार गौरव आसलो तेमी डिसायड करून तेमी ते थंय लॉक मारले आनी दोनी पार्टी एग्री जाले. सो आज तेमकां हियरिंगाक आपयल्लो. पार्टी वन आसा ती तेंचे सगळे मेंबर्स आयले पण पार्टी टूचे कोणूच येवंक ना. सो आमी आतां डिसायड केलें आसा पब्लीक नोटीस ती मारतले टील फर्दर ऑर्डर थंय त्या हितूंत कोण वचचो ना. प्रॉब्लमा लागून सगळे लोक आयिल्ले, पुलीस सगळी आयिल्ली आनी डेप्युटी कलेक्टराक आज आमकां केपें आपयल्लो आनी डेप्युटी कलेक्टर आमची मिटींग जाली आज आनी आमी रिक्वेस्ट केले की तुमी ती श्रायन आसा पळय, आमची दर्गा आसा, तर तुमी ताब्यान तुमचे घेवपाची आनी ती लॉकअप करपाची. आज सावन तुमी लॉकअप करा आनी ती दर्गा आनी तुमच्या ताब्यान घ्या till further some solution is sorted out. So ते आज तेणें ऑर्डर काडटा म्हूण सांगला की आयज सावन ती दर्गा तेणें आमी लॉक मारलेली आसा, ती दर्गा लॉक अंडर लॉक उरतली टील 31 आनी 31 आमकां तेणें आपयला. Towards the incident and we have requested the deputy collector to take help us in sorting out this matter very peacefully. We don't want to do any violence over here, and we are very happy with deputy collector's order, and he has kept the order on 31st. Till that we will wait for his order, and we are looking for a good solution on it.